देव देवी काळा ब्राह्मणी माळा विजय कंठ काळा विनेची ज्वाळा लावण्य सुंदर मस्तकी बाळा कठीण परिस्थिती गैर चालू असा जगान आम्ही जे म्हणटा जिओ पॉलिटिकल सिच्युएशन ते इंतून सुद्धा आम्ही भारत बरे आसा बाकी देशां परस बाकीचे देश खूप सफर जाता तेंकडे संपत्ती ना तेंकडे लोकांक जाय ती सवलत्यो दिवपाक तेंकडे पयशे ना आणि त्यांचे रिलेशनूय दुसऱ्यांकडे बिघडलेले आसा जायते खेपे आमचे लोक तेका टिकाई केली तू इतले टायम विदेश कित्याक वयता काय म्हणून आज तेजो निकाल म्हणजे आमकां कळून येता तेजो निकाल असो की खंयचोय देश भारत म्हणल्यार दुसरे आनी बरे आनी उंच दृश्टीन पळयता हे अचिव्हमेंट खंयचे प्रायम मिनिस्टरा कडेन जावंक ना आनी आमकां खात्री आसा देर इज समथींग फॉर एव्हरीबडी म्हणजे प्रत्येक नागरिकाक ती महिला आसून दी युवा आसून दी आमचे सिनियर सिटीजन आसून दी बाकी नागरीक आसून दी सगळ्यांक तेणें कितें ना कितें स्कीम करून सरकारा वतीन आमकां आनी लोकांक दिल्लें आसा हें कितें दाखयता गरीब लोकांची तेका काळजी आसा तेका लागून आमी हे लिडरा वदान सदां रावपा जाय आनी म्हाका दिसता आमचे देशवासी सदां रावतले आनी प्रधानमंत्री जे आमी आसा तेका आमी सदांच सल्यूट करतगच हांवूच न्हू असो सल्यूट करता तो तेका आख्खे भारताचे नागरीक आनी तुमी सगळे जाण हांव मानता सगळे सल्यूट करता आनी हांव समजता आमचे फुडले भविश्य आमचे देश एक सुपर पावर जावचो आनी सुपर पावर म्हळ्यार फक्त लेटस्ट हत्यार न्ही पयलीं आमी सगळे हत्यार इम्पोर्ट करताले आतां आमी एक्सपोर्ट करता मेक इन इंडिया तेणें हाडले पूण हांव सुपर पावर म्हणटा तुम्ही आहात ते स्थितीन प्रत्येक नागरीक खंय तरी आनी उंच पावंड्यार पावतलो तुमचे प्रगती जातली तुमचे देशान तुम्ही पळयतले एक दुसरेच भाशेन वातावरण जे ऑलरेडी जावपा लागला हेज्याहून चड प्रमाणात जातले आनी तेन्ना तेका हांव म्हणजे सल्यूट करता तेन्ना हांव म्हणटा आमी सगळ्या हिंगा गणपती देवळान आमी पयले स्टार्ट केले गणपती म्हणल्यार तुम्ही जाणा खंयची पुजा सुद्धा करता जाल्यार पयलीं तेका नमन करपा जाय आमी गणपती बाप्पा नमन करून तेजे कडेन मागणी प्रधानमंत्री लागून करून आमच्या देशाचे भविष्य बरे उज्ज्वल जावचे तेजे खालात आनी आनीकूय खूब तेंप तो उरचो म्हूण आमी मागले आनी तुमचे सगळ्यांचे वतीन हांव तेका म्हणजे बरें मागता आनी देवा लागीं मागता तेका बरी भलायकी दिवची आनी तेका आनी घट करचो म्हूण देव बरें करूं सगळ्यांक एक व्हडलो इतिहासीक दीस जेन्ना आमचे मान्य प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी लॉंगेस्ट सर्विंग प्रायम मिनिस्टर प्रधानमंत्री आमच्या देशाचे जाता 4399 डेज म्हणजे आधी जे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले पंडित नेहरू तेजे सुद्धा रिकॉर्ड बीट केले तेणे म्हणजे कितें दाखयता 140 करोड भारतवासी जे आमी आसा आमी जे भारताचे नागरीक आसा एक व्यक्त्याचेर आमी इतलो विश्वास दवरला आनी इतलो प्रेमान आमी ताका सदां येवकार दिता म्हाका दिसता तो लिडर असलो की प्रत्येक नागरिकांचे काळजान तो रिगलेलो आसा आनी तेका लागून तो इतलो ते मान्य प्रधानमंत्री म्हूण आसा आजूय तेका लोक वयता ते वाठारांनी खंयचेय पार्ट आसून दी देशान तेका वेलकम करता प्रेमान येवकार दिता आनी म्हणून तो परत परत इलेक्ट जावन येता हें कितें दाखयता की भारत देशान लोकशाही प्रमाणे लोकांचो सपोर्टा प्रमाणे एक असलो आमकां व्यक्ती फावो जाल्लो आसा की आमचे भविष्य हांव समजता खूब उज्ज्वल आसा खूब बरें आसा फुडाराक खंयचे विशयाचेर आमी उलोवपाक गेल्यार आमी नंबर 1 येता भारत देश